हॅलो, हांव दिनेश उलयतां. हें पळय हांगासर कितलीं वर्सां 2017 श्रीपाद नायक आयुश मिनिस्टर तेणें हो आमचो गांव एडॉप्ट केल्लो आसा. आनी दिसता तुमकां हें पळय समोर पंचायत आसा आनी ही वाट, हे वाटेन यो हो सगळे पंच सरपंच सगळे येता लोक, आमची शाळेची भुरगीं ह्या वाटेन शाळा आसा, प्रायमरी सातोडे शाळा आसा. तर पळोवपाक गेल्यार हांगा डॅवलॉपमेंट प्रत्येक वेळार सांगता डॅवलॉपमेंट डॅवलॉपमेंट म्हणटा. हें पळय हो डॅवलॉपमेंट, ते लोकांक भुरग्यांनी कशें वचपाचें चलो. हें पळय समोर पळय दिसता तुमकां, हें पळय ही वाट पळय, हे वाटेंतल्यान आतां वचपाचें कशें. हें पळय ही आमची प्रायमरी सातोडे शाळा, हें पळय हो कंपाउंड. हेज्या पयलीं कितलेशे वेळार सांगलेले आमी कंपाउंड हांगा इनकम्प्लीट आसा, गोरवां येता झाडां खाता म्हणून. हांवें पळय पंचायतीचे पळय हे पळय हो पेवर्स बशिल्ल्या, त्या वाटेन येतलो जाल्यार त्या वाटेनूय वाट ना. हे पळय पेवर्स इनकम्प्लीट बशिल्ले आसा आनी प्रत्येक वेळार दर वेळार सांगता आमी डॅवलॉपमेंट केला म्हणून. थँक्यू.